बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणींनो, सगल्यांक तुमकां ह्या सकाळच्या दिसा की देव मंदिरांत माय मोगाचो येवकार हे मिसांत आयज आमी मागता. मारिया मार्टिन्स ही आमची भयणी बसत, ती अंतरल्यार आज 1 वर्स भोंवता. हो तिच्या वर्साचो उगडास वार्षिक दीस पाळटना तिका जेजून आपल्या पुनर्जिवंतपणाची बागिली कोर म्हूण कोतकोत्यान मागुया आनी तिच्या दुखेस्त कुटुंबाक आमची बुजवण. बरवंशान आमचे क्रिस्ती जिविताची वाट आमी फुडें व्हरूंक आमकां आदार मागतना फादर डॉमिनिक डिकोस्टा आमचो याज्ञीक भाव आज आपलो वाडदीस समरमता. ताका बरी भलायकी आनी काळीज मनाची शांती मागुया. तशेंच आमची भयण कॅस्विना कार्दोज आपलो 21वो वाडदीस 21st बर्थडे समरमता. तिका बापान कुडियात्म्याची भलायकी दिवं आनी आपल्याक हे 21वो वाडदीस बापान फावो केला. आपल्याची पिराय बरे भाशेन जबाबदारीन आपलें जिवीत जिवंक कॅश्विना आमचे भयणीक आदार मागुया. तशेंच आज वाडदीस समरमतात आमची भयण रिना फेर्नांडीस आनी मारिया दे फातिमा फेर्नांडीस. तांकांय कुडियात्म्याची भलायकी आनी देवाचो आशिर्वाद मागुया. आनी आमची मागणी देवाक मानता ती भाशेन जावं आमी असो पातकी म्हूण ओळखून देवाचे आनी एकामेकाचें भोगसणें मागून हे मिसा बेटीक तयार जावया. हांव पातकी सर्पोद्वेदार देवाक आनी तुमकां उच्चारून सांगता, मनाची तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध म्हजो गोड अपराध. हे सौभाग्यवान सुदान संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पोद्वेदार देव आमची काकलूत करून सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थुया. आयज बागयोन जुआंव क्रिजॉस्टम ह्या धर्मशास्त्राचो आनी धर्म अध्यक्षाचो आयज आमी उगडास करता. क्रिजॉस्टम म्हळ्यार गोल्डन माउथ. ताका देवान एक भांगराची जीब दिलेली. देवाचें उतर परगटूंक, देवाच्या उतरांतल्यान जायत्या लोकांक तांचें मन काडीत बदलूंक. सेंट जॉन क्रिजॉस्टम लिव्ड इन द 4th century. पवित्र सभेक पिळापीळ जायतो भोगूंक पडटालो. ते काळार हे वीर भक्त फुडें सरले. बागयोन जुआंव क्रिजॉस्टम जायतें सोंसतालो. जायते फावटी ताका बणकुणीन घालो. पूण तो उलोवंक आनी लोकांक जेजूक ग्वाय दिवंक परगटपाचें थांबूंक ना. दॅट्स वाय ही वॉज कॉल्ड जॉन क्रिजॉस्टम, गोल्डन माउथ जॉन. आमी देवाच्या उतराक मोग आनी मान दिवंक मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजेर विस्वास दवरतल्यांचो तूं उजवाड आनी बोळ. बागयोन जुआंव क्रिजॉस्टम धर्म अध्यक्षाच्या तोंडांतली जाणवायेची परजोळीत माडकां तुवें गळोशी केली आनी कोश्टां दोगदां मदें ताका दिरावंत केलोय. ताच्या सर्गीच्या जाणवायेची शिकवण आनी तीर सोंसणिकायेची देख घेवन आमी जेजू क्रिस्ताचे विस्वासी शीस आनी दिरादीक सैनीक जायशे कोर. आमचे सुमियाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. आमेन. देवाचें उतर आयकुया. बागयोन पावलोन कोरसकारान बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्यान म्हणटोच सर्गीच्या वस्तूंचेर जावं दी तुमचे अंतरेक. तुंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलोलो आसा. तुमची चिंतना सर्गीच्या वस्तूंचेर आसूं दी, संवसारांतल्या वस्तूंचेर न्हय. कारण तुमी मेल्यांत आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ता बरोबर आसूं दी. संवसारांतल्या वस्तूंचेर न्हय. कारण तुमी मेल्यांत आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ता बरोबर देवा सोबें लिपलोलें आसा. तुमचें कोरें जिवीत म्हटल्यार क्रिस्त. आनी तो दिश्टी पडलोलो तेन्ना तुमी ताचे बरोबर दिश्टी पडटल्यात आनी तांचे मोहिमेन तुमकां वांटो मेळटलो. त्या पासत संवसारीक खुशयो तुमी मारून उडोयात. कामचार, मेलेपण, पातकी, ओड, कोट्यो बोंडावण्यो, आपस्वाट वा आपस्वाट म्हटल्यार कुड्ड्या देवांची पुजा. असल्या वस्तूंक लागून देवाचें आयकोनात तांचेर देवाचो क्रोध देंवता आनी तांचे बरी उबो तुमी जियेतेल्यात तेन्ना असलीं कोटी कोतुबां तुमी कोत्तेल्यात. पूण आतां हें सगलें तुमी सोडून दिवंकूच जाय. राग, क्रोध, विकोटाय, चालयो आनी मेलें उलोवप एकामेकाक केन्नाच फोटी मारिनाकात. कित्याक आदल्या पातकी सोयंबाक आनी तांच्या कोतुबांक पाट करून तुमी नवीं मनशां जाल्यांत. आपली पूर्ण ओळख मेलो पर्यान ह्या नव्या मनशाक तोच रोचणार पोतून पोतून आपल्या सारक्याचो नवो करीत आसा. हातून ग्रीक आनी जुद्यो, सुनोत केल्ली आनी सुनोत ना केल्ली, पोरकी आनी सिथियानी लोक, गुलाम आनी स्वतंत्र मनीस, असले वेगळो जार आनी ना तूच एकलोच क्रिस्त आसा. तो सोगोट आनी सोगटांक तूच तो आसा.
देवाचें उतर हें देवाचे उपकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब आमी गावुया. सोमेस्त सगळीं उबी रावया. उद्गाराक आमी गायन गावुया. सी 42 पान 42 सी 42 पेज 46 पयलो श्लोक. Soy salves por soy salves por सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांचेर दोळे लावन म्हळें, तुमी गरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. तुमी आतां भुकेल्यांत ती सुभागी, तुमकां देव दादोशी करतलो. तुमी आतां रुदन कोत्तात ती सुभागी, कित्याक तुमी हांसतल्यात.
मनशाच्या पुताक लागून तुमचो द्वेष करतीत, तुमकां सोबेंतली भायर येतीत, तुमकां अपमानतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर बोगलांडां घालतीत तेन्ना तुमी सुभागी. ते दिसा तुमी खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मोजरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तर तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांकूय तशेंच केल्लें आसा. पूण तुमकां गिरेस्तांक तुमचें कोटा, तर तुमकां आतांच बुजवण मेळ्ळी. आतां दादोशी आसलेल्यांचें तुमचें कोटा, तर तुमी बुकेतल्यात. आतां हांसतल्यांत तांचें कोटा, तर तुमी रडटल्यात आनी रुदोन करतल्यात. लोक तुमचें बरें उलयता तेन्ना तुमचें कोटा. तुमच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच केल्लें आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. भयणी भावांनो, एकूय राजा आसलो, खूब गिरेस्त. आनी ह्या राजान खंय सांगलें, म्हाका एक बोट क्रूज करूंक जाय, बोटीन वचूंक जाय म्हाका. म्हणटच ताच्या राज्यांतले सगळे खंय लागले कामाक, केली खंय एक बोट बरी तयार, लग्जरी क्रूज. राजा वयता म्हणटच ताणें सगळी वेवस्था केली खंय. ते बोटीर खंय जायते सेलर्स आसले. ते बोटीर खंय राजान बोवाडो मारलो, सगळें आसलें. आनी राजाच्या अजाप जावन म्हणपाचें, ते बोटींत खंय एक आल्तार आसलो, एक धाकटें कोपेल आसलें. आनी राजा बोटींत गेलो, प्रवेश करूंक लागलो, बोट क्रूज. आनी ते बोटीन खंय आयतारा दिसाक कापेलान मीस जालें. राजा क्रिस्तांव आसलो म्हणटच मिसाक आयलो. बोटींत आसलो म्हणटच ताका काम नासलें. पूण हे मिसाकूय जायते ते शिपाचेर, ते बोटीचेर काम करताले ते मनीस आयले, सेलर्स आयले. आनी खंय मीस जालें. मीस जातच खंय राजाक अजाप दिसलें. सगळेच बरे भशेन ताणें मिसांत वांटो घेतलो. दोग तीग सेलरांक आपयले खंय ताणें आनीक सांगलें, हे भाशेन तुमी बोट क्रुजाक वयता तेन्ना, मीस जाता तेन्ना तुमकां हे मिसांत वांटो घेवंक कोण तरी बोड कोत्ता, कोण तरी फोर्स कोत्ता, कोण तरी तुमकां सांगता कॅप्टन बी वचोन मिसांत वांटो घेयात म्हूण. आनी ते सेलर खंय राजाक सांगूंक लागले, ना आमकां कोणूच बोड करिना, पूण आमकां कोण बोड कोत्ता तो आमचो देव. तो हे दर्याचे हें तारून बरे भशेन चलूंक, आमी वेता थंय सालामती पावूंक आमचो सांबाळ कोत्ता. ते देवाक अणभवूंक, ते देवाक भोजूंक आमी तारवार मीस जाता तेन्ना मिसांत वांटो घेता. कोणूच आमकां बोड करिना. बट वी बिलीव in someone who is higher, who takes care of the ocean, the seas and all the country. राजा खंय हे सेलरांनी जबाब दिलो. सादे सेलर ते थोडे शिकूप नासलेले, पूण तांचो जाणवायेचो जबाब राजाक आठवेंच बोल दिता. ताकाच पयलो, कित्याक तो
शेळमळो क्रिस्तांव आसलो. केन्ना केन्नाय फुंगसांव आसता तेन्ना मिसाक येतालो. पूण हे सेलरांची गोवायकी आयकून ताका आठवेंच दिसलें. नो बडी फोर्सीज अस. कोणूच मिसाक वचूंक बळ करिना. आमी सगळीं कुशालकायेन आपकुशेन तातूंत वांटो घेता. कित्याक त्या दोनयांक लागून जो दोनी दर्याचो ताव घेता, जो दोनी आमचेर मोड येता तेन्ना आमकां शांती दिता. बाबा भयणीनो, होच दोनी आज आमकां काय बरो संदेश दिता पळयात. तुमी गरीब ती सुभागी. जेजू म्हणटा गरीब ती सुभागी, देवाचें राज तुमचें. कसली गरीबसाण? पयशांचीच, रावपाक जागो ना तांचीच ना बाबा. आज मनीस तरेतरेचे गरीबसाणीक सांपडलेलो आसा. गरीबसाण जावं येता मेटिरियल, गरीबसाण जावं जाता स्पिरिच्युअल, सोशियल, कसली तरेची गरीबसाण. पूण ती गरीबसाण आसल्यार पुरोना, ती मानून घेवंक जाय आमी. आमी देवा मुखार सगळीं गरीब. ते सेलर राजाक सांगताले, आमी हे सेलर वाट चलता उदकाची, ताचे आमकां आसणें जाय, ताची सुरक्षा जाय. आनी देखून आमी मिसाक घेता. भाव भयणीनो, दुबळो लोक देवाक उलो मारता, दुबाबिणे. दोज हू आर एट द पेरिफेरी ऑफ द सोसायटी, समाजाचे देगेक आहात, ती देवाक उलो मारतात. जी कोण पिडेंत आसात तिवूय एके भाशेन गरीब. आमी GMCन गेल्यार कितलो लोक, आतां नवो ब्लॉक उगडला, सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक म्हणून, SSB सुपर स्पेशालिटी, सोबीत ब्लॉक तो. पूण लोकांक भरिल्लो आसा. रावतात केन्ना काय म्हजो वेळ येतलो दोतोराशी वचून, केन्ना काय तो सेक्युरिटी आसा तो म्हजें नांव काडटलो आनी म्हणटलो यो दोतोर आपयता तुका. दुडो आनी घोडे गिरेस्ती पयस पयसून येतात ती, पूण गरीब. कित्याक भलायकी ना. भाव भयणीनो, आमी सगळीं देवा मुखार गरीब. पूण ही गरीबसाण आपणावंक जाय, ओळखूंक जाय आनी जियोंक जाय. ओन्ली देन वी कॅन बी कॉल्ड पुअर इन द किंगडम ऑफ गॉड. आयज जेजू आमकां काय बरी देख दिता. देख आमचे एक एकल्याची असोकताय ओळखून. भुकेल्यान ती सुभागी म्हणटा. भुकेल्यान कित्याक? फकत न्हय जेवणाक. भुकेल्यान स्वताक नितीक प्रामाणीकपणाक. जाय तो आमचो लोक कोर्टीनी वयता, सेशन्स कोर्ट, हाय कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, वसत आसात लोक निती खातीर. म्हाका नीत मेवतली. नितीक भुकेल्यांत, स्वताक भुकेल्यांत, मोगाक भुकेल्यांत, एक बरे उतराक भुकेल्यांत देव तांकां दादोशी करतलो. भाव भयणीनो, आज आमी घरा वयता आसतना हीं भाग्यां आमच्या जिविताचें मार्गदर्शक, आमच्या जिविताचीं पावलां. आनी जिविताचीं पावलां घेवन सर्गीचे वाटेर वचूंक आमकां एक एकल्याक हे मिसांत कृपा आनी घोटाय मागुया. भेटोवनीक आमी गायन गावया. सर्वेस्वरा मानून घे. C30 पान 40 C33 पेज 42. Sorry,
भयणी भावानो आमचें बलिदान सरपदवेदार देव बाप्पाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. दान आपल्या मनान खरे मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे बोबीत सुविचार सर्वेस्वर मागून घेऊ. सर्वेश्वर आमचे बाप्पा भाग्योन जोंग क्रिजोस्तमाचो आयज उगडास करून व्हडे भक्तीन हो योद्न आमी तुका समर्पिता. ताचे शिकवणे प्रमाणे ह्या बलिदानान तुका वाखाणूक आमचीच भेटवणी आमी मोगान करता ती तूं मानून घे आनी तुज्या पुताचे शिकवणींतल्यान आमच्या जिविताचें मार्गदर्शन फुडें व्हरून आमकां तुज्या आत्म्यान बोल क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमची सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराक करता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दीन भासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बाप्पा सरपदवेदरा आनी सासणाचे देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दीन भासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गो आयकुताय. तुजे सोडवणीचो फूड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी ती आमकां आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळे दुतां भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बाप्पा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन भासून तो मोडलो. तो आपल्याक शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूस आनी कास घेतली तुका नव्यान दीन बसलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात म्हजे रगताची कास. नव्या आनी सासणीक करोराचें रगत पातकेंचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूड परगोट्रिया जेजू मेलो. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दीन भासता. जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा फिलीप आमचे बीश साहेबान सगळी यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा तुजी चाकुन्नी मारिया मार्टिन्स हिची काकूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपूण वेल्यार आज तिचो वार्षिक दीस
जशी बावतिजमा वरवीं जेजू बाराबोती मेली तशेंच ताचे बाराबोती आतां पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते सगळे आमचे भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर जोडीत मुखामोड पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपलो वाडदीस संभ्रमतल्यांची आमची भयण केशवीन आपलो 21वा वाडदीस संभ्रमता. फादर डॉमिनीक, फादर आमची भयण रिना, मारिया द फातिमा आनी सगळीं आपलो वाडदीस संभ्रमतल्यांची दया कर. आपल्या घरांनी रावन हे मिसा भेटेन वांटो घेतल्यांची तूं दया कर. आंकवार मारिये देवाची आनी आमचे माई सांगती तिचो पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन दोरमृत, भाग्यवन जॉन क्रिजॉस्टम आनी सोर काळी तुका मनवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाप्पा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. भाव भयणीनो, गरीब ती सुभागी सर्गीचें राज तांचें. भुकेल्यान ती सुभागी देव तांकां दादोशी करतलो. सर्गीच्या राजा खातीर भूक येवंक आनी तान येवंक आनी सर्गीच्या राजाचे आमी खरे येळदेरी जावं बरोबर जेजून शिकयलेले मागणे म्हणून बापाक उलो मारुया. आमचे बाप्पा तुझे नाम पवित्र शेरा संकाय तुझी गोची सोगार चिता तशी संवसारांचा आमचो दिसपटो घराचा समकांदी आनी आमी आमचे केलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगत आनी आमकां आतांनी पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्वायतांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत तुजी संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशानूच रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वर्पातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे धर्म सांगुळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र विचार भारताचे दिसता. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजूर चलयता सासणाच्या सासणांक. तुजी शांती सदांका तुमची सवय आसूं. विशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटू. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. वस्तू जेजू आमकां भाग्यांची वाट दाखयता. भाग्यून जावंक आमकां आपयता. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ताच्या जेवणान वांटो घेतिली आमी सुभागी. सोमिया तुमच्या भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एका दुसऱ्यान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक आमच्या काळजान घेताना आमी गायन गावया. म्हाका फावो न्हय सोमिया D26 पान 60 आनी 1 D26 पेज 61. Maka fawo
प्रार्थूया. बोधयाळ बाप्पा, भाग्यून जेवण क्रिसॉस्टमाचो दीस आयज समोरून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे जेवणा वरवीं तुज्या मोगांत आमकां थीर कर आनी तुज्या स्वताक साक्षी दिवंक आमकां बोल दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. केरीत भाशेन आज आमचे फादर डॉमिनिक डिकोस्ताचो वाडदीस. ताका आमी बरी भलायकी आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद हांव दिता. तशेंच रिना फेर्नांदीस, मारिया दे फातिमा फेर्नांदीस आनी आमची भयण केशविना, तिचो आज 21वो वाडदीस. केशविना सदांच उर्बेन भरलेलें भुरगें, सदांच जोक्स करपाक, दुसऱ्यांक हांसोवपाक तयार. ताका बरी भलायकी आनी जाणवायेन पिरायेन कुरपेन वाडूंक आमी देवा लागीं मागता. खेरीत म्हजे दिनवास तुमकां सगल्यांक काल म्हजे 70व्या वाडदिसा सुमार तुमी मिसांत वांटो घेतलो, मागलें. तुमकां देव बरें करूं. म्हजे भाव बरोबर आमी दोगूच आसले घरा. तुमकां सगल्यांक दिनवासताना खेरीत भशेन दिनवासता आमची भयण मार्था सोजा, तशेंच आमचो भाव शेन डिकोस्ता आनी तांकां उत्तेजन दिवपी आमचो भाव मॅथ्यू लॉपीस, द प्रोप्रायटर and boss of GCTV, गोवा TV चॅनलाचो प्रोप्रायटर. ताका आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या ह्या उत्तेजनान ताळेगांव फिरगोजीची आवाज सगल्याक पावलो आनी तुमकां सगल्यांक खास देव बरें करूं. अशेंच एकामेका पासत मागत रावया. एक एक जीस आनी एक एक ओरोस आमच्या जिविताचें देवाचें फुंक्या देणी ओळखून देवाकूच मान मोहिमा वडवीक जावं. आज सांजे 5:30 वरांचेर तिर्स आनीक ते उपरांत मीस. आज चवथो बुधवार 10 बुधवारांतलो मिसाची मांडावळ करूंक, तिर्स करूंक कार्दोज वाडो आनी व्हडलें बाट 3. सर्वेश भाऊ तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मिसाच्या शेवटाक आमी गायन गावया. जिवितातूं उजवाडातूं K4 पान 141, K4 पेज 141. Jivit